पयलीं ह्या रस्त्याचेर म्हणजे तुमी सांगलें तशें आतां थंय सिवरेजीची लायन ब्लॉक जाताली सदांच। ती सिवरेज भायर पडून जेन्ना गाडी वताली हांगा लोकवस्ती आसा, सो लागीं लागीं सगळीं घरां आसा, ताच्या भायर लोक रावताले उबे, सो थंय लोकांचेर पडप खूब वळ जातालो। तेन्ना आमी लास्ट टायम एक स्ट्रेच केल्लो आनी मागीर आमकां लक्षांत आयलें की फुडलो स्ट्रेच तितलोच हें आसा आनी ताका कितें दोनूय स्ट्रेच म्हणजे हांगच्यान फुडल्या बिल्डिंगे पर्यंत आनी हेवटेंतल्यान म्हणजे एक 1.25 कोटीचें काम हें आमी हातान घेतिल्लें आसा आनी हें ट्रेंचलेस टॅक्नॉलॉजी आसा। म्हणजे आमी सगळो रस्तो फोडपाना, भितरल्यान पायपलायन घालून पायप आमी मोठो घालता। जशी लोकवस्ती वाडटा तशें आपले सिवरेज कनेक्टिविटी बी पायपलायन एक्सपांड करपाची गरज आसता, सो आमी तेवटेन थंय केली, आतां हांगाय करता, फुडें तेवटेनूय करता आनी हें जातकूच हाजे वयल्यान हॉटमिक्स रस्तो पास जाल्लो आसा, क्लियर जाल्लो आसा। फक्त आमी ह्या कामाक राविल्ले, सो हें काम आतां कंप्लीट जालें की म्हाका दिसता की हांगची सिवर कनेक्टिविटी पयलीं सारकी जातली, स्टेबलायन जातली, रस्त्यार भायर येवपाना, लोकांक त्रास जावपाना आनी ताच्या मागीर रोखडोच हॉटमिक्स जालें की टोटल ह्या भागांतली सिवरेजीची आनी हाजे कामां कंप्लीट जातली। म्हाका बरें दिसता सांगपाक की आज सिवरेज कनेक्टिविटी खातीर 2 पंपींग स्टेशनाची कामां चालू आसा, 2 पंपींग स्टेशनां आनी थोड्या तेंपान तांचे टेंडर येवपाचें आसा। अशें करून टोटल आमी सिवर कनेक्टिविटी वास्कोन बरी करपा खातीर आमचो प्रयत्न आसा आनी फुडल्या 2 वर्सां अंडर म्हाका दिसता आमच्या मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपी अंडर म्हाका दिसता ही सगळीं कामां कंप्लीट जातली आनी वास्कोंतली अरावंड 60 to 70% सिवर कनेक्टिविटी जातली। आयज एक्चुअली एक मेजर काम एक्चुअली कित्याक हांगा जेन्ना मांगरान सुमार जे लोक आमचे कामाक वयताले एअरपोर्टाचे नाल्यार मडगांव सुमार तांकां जेन्ना ही सिवरेज ओवरफ्लो जाताली तेन्ना खूब प्रॉब्लम जातालो। खरेंच मनाक आजून देव बरें करून म्हणटा आमदाराचे बाबा हेणी हो इनिशिएटीव घेवन एक मोर दॅन क्रोड्साचें काम हें घेतलां आनी पायपलायन वाडोवपाचें चिंतलां आनी हेतूनसून खंय सुटका जातली बाबा वास्कोकारांकूय आनी प्रत्येक आमच्या 12 वॉर्डांनी खंय ना खंय कामां चालूच आहा। ही अशी पयलीं केन्नाच जाय नासलेली, म्युनिसिपालिटीसून आसूनी नाल्यार आमदाराच्या वाटेन आसूनी दोनूय वाटेन काम जेन्ना सुरू जाता तेन्ना लोकांकूय बरें दिसता। येणाऱ्या 2 वर्सांनी तुमकां दिसतलें बाबा वास्को खंय तरी एक बरें मार्गाचेर पावला आनी एक बरें वास्को तुमकां दिसतलें। ब्लॉकेज जाताले, जे ल्हान पायप आसलेले तितून आतां जे ड्रील करून जे व्हडले पायप घालतले जेणे करून जे हांगा गुरुद्वारा आसा, मस्जिद आसा, देवळां आसा तांकां खूब त्रास जातालो। हांगा ती जी सिवरेज ओवरफ्लो जावन ती उसळटाली हेजे ताणें बारीकसाणें लक्ष घेवन बारीकसाणें फॉलो अप करून हे सगळीं कामां करून घेतल्या, तेजे बद्दल हांव देव बरें करूं।